बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आज सर सांता भक्तांची परब. तुमकां ह्या परबेची शुभाशय आनी देवाची आशिर्वादां मागता. ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी उडास करता. आज जनन दिवसाचे आसता. तांचे सांगाता संतोष पावता, मॅक्झिम रोड्रिगस, आलांगार, ग्रिगरी पिंटो, एंजेलोर, आलिस्टर फेर्नांडीस उडपी, 23rd बर्थडे रॉयसन लेविस एर्माळ. तुमचेर तुमच्या जिविताचेर देवाची विस्नार आशिर्वादां मागता. काजाराचो वार्षिक दिवस आचरशितात. श्री आनी श्रीमती रोशन लोबो मँगलोर. तुमकांय आमचे शुभाशय. देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. अनिता मार्क पिंटो निर्मार्गा, वेन क्लारा डिसोजा पुत्तूर. सर सांतांच्या मनाक वीणा हेराल्ड पिरेरा थाने, एडविन मायकल डिसोजा दोंबिवली, सेवरिन टेलिस मुडबिद्री, जोसेफ अँड जेन डिसोजा तिरपूर. सर सांता भक्तांच्या मनाक ग्रेसी क्रास्तो आनी कुटुंब थाने, लेना आल्फ्रेड मार्टिस बँगलोर. सर सांता भक्तांच्या मनाक अँटनी अनिता फेर्नांडीस नेरोल मुंबय. सर सांता भक्तांच्या मनाक अँटनी राज वालेन्सिया. तशेंच सर सांता भक्तांच्या मनाक रेश्मा रिचर्डसन डिसोजा बदलापूर. जायते जाणांनी जायतीं अजापां विजमितां आशिर्वादां बेसावां समृद्धी आनी देवा लागीं मागलें तांणी जोड घेतलां. तांचे समेस्त समय मेळोन देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवया. अर्घ आनी होगलाप तुका समिया जेजू. अर्घ आनी होगलाप तुका समिया जेजू. विविध त्या पासत आमी मागया. वीणा हेराल्ड पिरेरा ताने, रोनाल्ड वेगस फजीर, लेना आनी एलियास पिंटो लंडन. सांगाताच जायते जाणां आस्पत्रेंत आसात, जायते जाणां संकश्टांत आसात, आर्थीक अडचणेंत आसात. काजारी जिवितां शांती समाधान ना आनी सबार जाणां भुरग्यांचे देणे ना. सबार जाणां तरणाटी वायट वाटेन गेल्यांत आनी सबार जाणांक सबार तरांचे संकश्ट आसात, तत्वार आसात. ह्या सर त्या पासत काळजांत तावन आमी मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या, आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. पुलगतीन त्या सर आत्म्या पासत आमी भक्तीपणी मागया. देवादीन लिली मोहन मँगलोर. थरलेला सर मलगड्यांचो उडास करता. चार्ल्स फिलोमिना डिसोजा कुलशेकर. देवादीन रिचर्ड डिसोजा रानीपुरा. देवादीन जॉन मोंतेरो, इवलिन मोंतेरो आनी जॅनेट मोंतेरो रानीपुरा. देवादीन लिओ डिसोजा अंधेरी. देवादीन नेरी पिरेरा थाने. देवादीन रोजी आनी साल्वादोर लसरादो बिकन कट्टे. देवादीन ऑस्टिन डिसोजा ओमजूर. कुटुंबांतल्या मलगड्यांचो उडास करता. लॉरेन्स आनी सिसिलिया ओमजूर. देवादीन लिल्ली साल्डाना मणिपाल. देवादीन वलेरियन साल्डाना मणिपाल. पुलगतीन आत्म्याचो उडास करता. शांती नोरोना कुवेट. देवादीन केविन सिक्वेरा दुबय. देवादीन लाझरस आनी इजाबेल्ला सिक्वेरा दुबय. कुटुंबांत सरलेल्या मलगड्यांचो उडास करता. लॉरेन्स सिक्वेरा फुजीर. देवादीन रोजिन डिसोजा फुजीर. कुटुंबांत सरलेल्या मलगड्यांचो उडास करता. लुकास फेर्नांडीस. देवादीन बेंजामिन अँड ॲलिस ब्रिटो मुंबय. देवादीन मोंते मारिनो डी क्रूज चेन्नय. देवादीन मॅगदलीन अल्मेडा बनावेंचर नाझरेत बाजपे. डिसोजा गेल्या कुटुंबांत सरलेल्यांचो उडास करता. स्टेला डिसोजा बाजपे. देवादीन बेंजामिन फेर्नांडीस. पुलगतीन आत्म्याचो उडास करता. ग्रेसी क्रास्तो आनी कुटुंब थाने. देवादीन मॅक्सिम डिसिल्वा बँगलोर. देवादीन बेनेडिक्टा डिसोजा आनी फ्रांसीस डिसोजा. देवादीन फ्रांसीस मतायास आनी कुटुंबांत सरलेल्या मेस्ताचो उडास करता. जुलियान मतायास पेजार. देवादीन गिल्बर्ट आनी आलिस पिंटो आनी कुटुंबांत सरलेल्या मलगड्यांचो उडास करतात पेजार तावन. देवादीन विलियम पिंटो वालेन्सिया. देवादीन जुलियाना आनी थॉमस फेर्नांडीस बँगलोर. देवादीन रिटा फेर्नांडीस. पुलगतीन आत्म्याचो उडास करतात. पिंटो आनी कुटुंब मँगलोर. सांगाता सर गरजेवंत आत्म्याचो उडास करून आमी सांगाता मागया. सासनाचो विशय दी तांकां येसोम्या. निरंतर प्रकाशाचेर फांगो दी. समाधानेन ते विशय घेवन दीत. आमेन. सरलेल्या समेस बावडतांचे आत्मेन देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दी. आमेन. वंदिता महिमा तुझी सदाच गाता. काळजांत दिन वाजता. मोग
तुझ्या स्पिरिता सोम्या आमकां एकवटायला दैवी तुझ्या बोळा सोम्या जिवी तुला भयता तळवाराच्या सर्वेस्परा तुका मी वंदिता महिमा तुझी सदाच गाता काळजांत दिन वाजता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो ख्रिस्त दय म्हज्या मोगाळे भावना आनी भयणीनो आज आमी सगळ्या सांतां भक्तांची दाबाची परब आचरण करता सांत भक्त आमी जाणा आसाव देवा थंय ताच्या महिमेंत भागीदार जाल्यांत आनी ती आमकां आदर्श जावन आसात देख जावन आसात मात्र न्ही ती आमकां तांच्या मागण्याचो आदारय दितात आनी आयचो संदेश बोवा पुरबायेचो जावन आसा आमी शांतीपणाच्या वाटेर जियेजय आमकांय देव भाग्यवंत जावंक देवाच्या महिमेंत आमी भागीदारां जावंक आपोवन दिता आनी ती कृपा आज आयच्या बलिदानांत आमी मागया सर सांतां भक्तां सुवें मेळोवन देवाक आज आमी मान करतना तसली कृपा सुमी आमकां दिव म्हणून आमी मागतना एक घडी भर आमचे दोळे आमी धांपया सबार पोटी आमी पवित्रपणे जियोंक नांव देवाच्या कृपे देगीत जियेनांतले ते संदर्भ देवाच्या कृपेत हांव पयस केल्ले हरी एक संदर्भ नियाळून आमची पातकां वळखोन सुम्या लागचें आनी एकामेका लागचें बक्षाने आमी मागया सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मुसगुने हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या बसत भगेवन सदांच हांव कुवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्परा देवा लागीं विनात करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमेन सोम्या काकूट सोम्या काकूट Krista काकूट Krista काकूट सोम्या काकूट सोम्या काकूट महिमा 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 देवा उसळी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सगळींच्या राया सरपदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकंता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फूर्ता सोमिया देवा देवाचे शिळे तू संसाराचे पाप करताय आमची काकूट कर तू
प्रार्थूया. सर पदवेदरांनी ससनाच्या देवा, सगळ्या तुझ्या भक्तांक तुवें दिल्लें जैत एकाच दिसा संभ्रमूंक आनी ह्या जैता पासो तुका वाखणूक आमी आज हांगा एकठांय जाल्या. ह्या सगळ्या आमच्या जैतेवोन भावा भयणींक मुखार घालून हे प्रार्थना आमी विश्वासान करता. सर्गी तांच्या संगता आमी तुका वाखणूंक पावच्याक तुझ्या पवित्र आत्म्याच्या शुभम कृपेन ह्या संवसारांत आमकां विश्वासी सांबाळ. आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या सासना. आमेन. उगडा आपण पुस्तकांतलें वाचप. तेदवा दुसरो एक देवदूत हांवें देखलो. जिवंत देवाची म्होर हातीक घेवन उदेन तितलो तो उठोन येतलो. धरणीची आनी दर्याची देसवाट करूंक म्हण पदवी आसलेल्या सोग देवदूतांक व्हडल्या ताळ्यान ताणें बोब मार म्हळें, नाका, आमच्या देवसेवकांच्या कपालांचेर आमी म्होर घालीसर भुमीक जावं दर्याक जावं वा रूख झाडांक जावं कितेंच बाधक करिनाकात. आनी म्होर गल्ल्यांचो संको 140,004,000 म्हूण मेजलेलें म्हाका आयकलें. इस्रायलाच्या समेस्त कुळयां मदले ते. हें जातच कोणाच्यानी मेजूंक साध्य ना तितलो व्हड एक लोकां जमो हांवें देखलो. तातूंत सर देशा भासांचो आनी जाती कांतीचो लोक आसलो. तो लोक धवे न्हेसोन आनी आपल्या हातांनी खाजरा ताळे घेवन सिंहासना आनी शेळये समोर उबो आसलो. आनी व्हडल्या ताळ्यान बोब मान म्हणटालो, तारण सिंहासनाचेर बसलेल्या आमच्या देवा थावन, तारण शेळये थावन. सिंहासना भोंवती मालगाड्यां आनी 4 जिव्यां भोंवती उबे आसलेले समेस्त देवदूत सिंहासना समोर साश्टांग सरपडले आनी देवाक आराधन करून म्हणाले, होय तें आशिर्वाद आनी महिमा, जाणवाय आनी उपकार स्तुती, मान पदवी आनी बोळ आमच्या देवाक सासनाच्या सासनाक. आमेन. तेदवा मालगाड्या मदल्या एकल्यान म्हजे लागीं विचारलें, धवे दगले घालन आसा ते कोण, ते खंय तावन आयल्यात? हांवें जाप दिली, हांव नेणा धनिया, तूं जाल्यार जाणाय. तवळ ताणें म्हाका सांगलें, तो व्हड आकांत उतरोन आयलेले म्हळ्यार हेस ते. तांणी आपले दगले शेळयेच्या रक्तांत धुल्यात आनी धवे केल्यात. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोपकार. असली मनशा तुझें दर्शन पळोवंक आशेता सर्वेस्परा. असली मनशा तुझें दर्शन पळोवंक आशेता सर्वेस्परा. पृथ्वी आनी तांतली ग्रेसकाय सगळी सर्वेस्पराची. संसार आनी तांतले निवासी ताचे. ताणेंच पृथ्वी दर्यावयर स्थापीत केल्या आनी उदकाराशीचेर तिका तिरकन दवरल्या. असली मनशा तुझें दर्शन पळोवंक आशेता सर्वेस्परा. सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक सोडूंक मेळ्ळा. ताच्या पवित्र थळार पांय दवरूंक कोण तो योग. जो नितळ हातांचो आनी निर्मळ अंतस्करणाचो. खंयसर मुर्तीक आपलें काळीज उबारिना तसल्याक फावो.
असली मनशा तुझें दर्शन पळोवंक आशेता सर्वेस्परा. असली मनशा तुझें दर्शन पळोवंक आशेता सर्वेस्परा. जुवांच्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. प्रितीच्यानो, पळया कितलो मोग बापान आमचेर वतला. आपल्या भुरग्यांची आपल्या देवाची भुरगीं म्हणून आपोवंक ताणें आमकां फावो केलां. निजायकी आमी देवाची भुरगीं. संवसार आमकां वळखना, कित्याक देवाकी ती वळखोंक नात. मोगाच्यानो, आतां आमी देवाची भुरगीं. फुडें आमी कितें जातलें तें आमकां येदोळ पर्यंत उगडापें जावंक ना. पूण तें उगडापें जाताना देवाक आमी आसा तसो प्रत्यक्ष देखतेले जाल्ल्यान आमी ताचे सारकीं जातले जनाव. ताचे थंय अशें बरवसलेलो हर एकलो जसो देव पवित्र तसो आपणाकी पवित्र करता. देवाचें उतर हे देवाचे उडपकार. उद्गार उबी रावात. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. सदैव तूं बापा सर्गा संवसाराच्या धन्या. सर्गीचे गुटलानाक तुवें उगडल्या. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. माते वापर मने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुया. लोकांचो जमो पळोवन जेजू दोंगरार चडलो. थंय तो बसून आसता ताचे शीस ताचे सरशी आयले. तो तांचे लागीं उलोवन हे परी तो शिकोवंक लागलो. आपूण दुर्बळी म्हण जाणां आसात तीं कितलीं भागी. सर्गींचें राज्य तांचें. रुदान करतात तीं कितलीं भागी. देव तांकां बुजयतलो. सादी बोळीं कितलीं भागी. पृथ्वी जातली तांचें दायज. देवाची खुशी करूंक बुकेतात आनी तान येतात तीं कितलीं भागी. तीं दादोशी जातलीं. दया दाखयतात तीं कितलीं भागी. तांकां दया मेळटली. नितळ मनाचीं कितलीं भागी. देव तांकां पळोवंक मेळटलो. समाधान हाडूंक वावुरतात तीं कितलीं भागी. तांकां देवाचीं भुरगीं म्हणटले. निती पासो दग्ध आनी बगतात तीं कितलीं भागी. सर्गींचें राज्य तांचें. म्हजे पासो तुमकां अपमान सोसूंक दग्ध आनी बगूंक आनी सर तरांचीं घडपां करून तुमचेर आड उलयतात तें आयकोंक मेळा जाल्यार तुमी कितलीं भागी. संतोश आनी उल्हास पावा, कित्याक सर्गा राजांत यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. तुमचे आदीं आशिल्ल्या प्रवाद्यांकी तांणी तशेंच दगदिल्यात. देवाचे उतर हे. वाकणे तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हजे मोगाळे भावना आनी भयणीनो, सुमेस्त सांतां भक्तांची दाबाजीक परब. आनी सांत भक्त म्हणटा आसतना एकलो तरणाटो म्हाका थोड्या वर्सां आदीं मेळोंक आयलो आनी म्हणटा, सांत भक्त काल्याक, मोरी माय काल्याक, देव पुरोने, सांतांक काल्याक मान वा सांतां कडेन कित्याक मागचें. हांवें म्हळें, तूं म्हजे कडेन काल्याक मागणें विचारताय, पाद्रापा कडेन काल्याक विचारताय,
वा कोणी तुका मागण्याचे मनीस आसा तांचे कडेन कालाग ती जीवन आसात न्ही पुरा मेल्ली न्ही म्हणटा हो. मगाळ बाबा आनी भयणी भावार्थांत सारको भावार्थ ना आनी केन्ना ही भावार्थाची वादी समजून येना त्या वेळा आमी ह्याच सवालांनी दुबावांनी उरता. आतां सांत भक्त कित्याक पवित्र सभा सुरवेर तावन मार्तिरांचो दीस आचरण करताली. सुरवेर तावन कित्याक सुरवेल्या पवित्र सभेंत आमी जाणा आसा कितलेशा लोकांक मार्तीर तांकां उज्यांत घालें आनी सिंहाच्या ग्रासाक तांकां ग्रासूंक सोडलें आनी सुरवेलीं क्रिस्तवांक कितलीं जाणां मार्तीर रोमा गेल्यार कॅटॅकुम्स म्हणून आसात. देखून मार्तिरांचो दिवस म्हणून पवित्र सभा आचरण करताली आनी क्रमेन सांतांच्या पट्टेंत नातिल्ल्या सर मार्तिरांचो आनी भाग्यवंतांचो उगडास काडून पवित्र सभा सुमेस्त सांतां भक्तांची परब म्हणून आचरण करूंक पापसाहेबान उपरांत उलो दिलो. सुमार तेंपा उपरांत सांतांच्या पट्टेन सकडांची नांवां नात. कोणें विशेष कांय केलां भावार्थान तांकां सांतांच्या पट्टेन मेळयलां पूण सबार जाणां आसात मार्तीर तशेंच भाग्यवंत जिणी जियेल्लीं. देखून आयच्या दिसा सुमेस्त सांतां भक्तांची परब आमी आचरण करता. आनी मोगाळ भोवनो आनी भयणीनो आमी जाणा आमी कित्याक सांतां भक्तांची परब करची, तांचो आदार सोंसचो वा तांचे कडेन आमी वेचें वा कितेंय आमी विचारचें. कित्याक क्रिस्ताची कूड आमी म्हणटा आसतना केवळ आमी मात्र न्ही, जियोवची मात्र न्ही, हो आमी एक वांटो मात्र. क्रिस्ताच्या मिस्तीक कुडींत 3 वांटे आसात. खंयचे ते? वय आमी एक वांटो जी आमी आज ह्या संवसारांत आसा आमी पेसाडता बरें करून जियोंक एक बरी जिणी एक बागी शांतीपणाची आमची जाय जाय आनी बरी जिणी जियेल्या उपरांत बरें मोर्न आमकां मेळा जाय. आनी हो पयलो हंत मात्र क्रिस्ताच्या मिस्तीक कुडीचो आमी म्हणटा पिलग्रीम चर्च ऑर मिलिटंट चर्च आमी झुजून आसा. आमचें झूज आज आखेर जावना. हो एक हंत पूण जेजूच्या मिस्तीक कुडीन क्रिस्ताच्या आनी एक हंत आसा ती जावन आसात फाल्यां आमी आचरण करचें. नोव्हेंबराच्या 2 तारखेर सुमेस्त सरलेल्या भावार्थांचो उडास आमी करता. आल्मांचो दीस आमी म्हणटा आनी ती आमचे आदीं गेल्यांत आनी विशेवांत आसात म्हळ्यार नितळ जावनशार आसात. तांकां मागोवंक जायना. देखून आमी कालें करचें, आमी मागयचें. देखून आमी तांचे खातीर मागता, तांचो उडास काडटा, इल्लो त्याग सॅक्रिफीस आमी करता आनी तांचो उडास कान्न तांकां आमी विसरना. ती आमचे आदीं गेल्यांत वय कुडींत नात आज विशेवांत आसात, नितळ जावनशार आसात. देखून आमी तांचो उडास करता. ताका आमी म्हणटा सफरींग चर्च म्हळ्यार कश्टांची पवित्र सभा. आनी आतां तिसरो हंत आसा जेजूच्या मिस्तीक कुडीचो आनी ताची परब आमी आज आमी करता. जैतेवोन जाल्ली परजा रिडीम्ड चर्च म्हळ्यार ती येदोळ नितळ जाल्यांत देवाच्या महिमेंत आसात. ती देवाच्या महिमेंत भागीदारां जाल्यांत. आयच्या पयल्या वाचपान पळया उगडापन ग्रंथांतलें जुवांक केल्लें उगडापन कितल्या परबें ताच्या दर्शनान ताणें पळयलें. कितें पळयलें? ती कोण म्हणून विचारतना थंय जाप मेळ्ळी आमकां असंख्यात लोकां जमो व्हड एक लोकां जमो ते व्हड आखांत उतरोन आयिल्ले आनी तांचे दगले शेळयेच्या रक्तान धुल्यात आनी धोवे केल्यात. पळया शेळयेच्या रक्तान धुवन धोवे केल्ले आनी ती देवाच्या एकवटांत आसचें. देखून तांची कुमोक वा तांकां आमी आज मान करचें निजाकी आमचें भाग आमी म्हणयेत. मोगाळ भावां आनी भयणी क्रिस्ताच्या मोर्ना जिवनपणाच्या मिस्तेरांत आमी गुंडायन रिगोवंक जाय. वयल्या बार आसल्यार जायना. क्रिस्ताच्या मोर्ना जिवनपणांत आमी गुंडायन रिगोवंक जाय. देखून ही सांत भक्त आमची बरीच सादी मनशां आशिल्लीं पूण सोडवणेच्या त्या कुरपेंत ती आज तांकां सोडवणेची कृपा लाभल्या. तांणी ती आशिल्लीं सांतीपण आशिल्लीं देवाची कृपा तांणी आपणायली आनी आज ती देवा थंय एक जाल्यांत. आतां निमाणें तांचे कडेन कित्याक मागचें? सांतां भक्तां कडेन कित्याक मागचें?
कित्याक मागचे तांचे कडेन मागचे मनशाक इसर तांचे सोवे वा तांचे सांगाता आमी मागता आमी म्हणयेत. मोगाळ बाबा आनी भयणी जेम्स जाकोबाचें पत्र वसवर 5:16 ओळ काडल्यार देवाचें उतर म्हणटा, बऱ्या मनशान केल्लें मागणें भोव चड सक्तेवंत आनी फळादीक. आमी बऱ्या मनशा कडेन मागोंक सांगता. कोणी पवित्र वा कोणी याजाक कोणी रतिरसो पदराप म्हणल्यार सगळ्यांनी सांगचें मागा मागा फादर मागा. आमकां कितले कॉल्स येतात आनी आमी पाती येता पदराप मागतात, बरे मनीस मागतात म्हणून. आनी थोड्यांनी सांगच्या फादर आमी मागच्या की सर तुमी मागल्यार बेगीन देव आयकता. आनी देवाचें उतर तेंच म्हणटा, बऱ्या मनशान केल्लें मागणें चड सक्तेवंत आनी फळादीक. तर बरीं मनशां आमी जाल्यार तर महिमेंत आसलीं कितलीं ती महिमेंत आसात नितळ जाल्यान. आनी जेजून आमकां सांगलां मातेवस वसवर 18:19 ओळ जेजू म्हणटा, तुमी कोणी दोगांनी एका मोनान मागल्यार हांव दितां. एका मोनान मागल्यार हांव मागिल्लें दितां. खंय दोग वा एक म्हजे नवे हजर आसात थंय हांव आसां. देखून आज पळय हांव पाती येवचें पवित्र सभा आमकां शिकयता. आज सर सांत भक्त कोण देवा थंय एक जाल्यांत ती आमकां देख मात्र न्ही पूण ती आमकां आदार जावन आसात. कित्याक आमचेर ती एक मोगान दिश्ट घालतात, आमचे खातीर मागतात. देखून तांची सवय मेळोवन वा तांचे सांगाता मेळोन तांचो आदार घेवन मागचें. एका रितीन देवाक मान करचो आनी एका रितीन आमकां सांतीपण जोडूंक वा आमी नितळ जावंक वा कुरपेन जियोंक खंडीत जावन ती आदार जातात. पूण मोगाचें न्हू निमाणें आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें 8 बागे विशयन सांतीपण जोडूंक व्हडलीं कामां करीचें म्हणना. चकडांक आमकां जायना. ल्हान ल्हान कामां करीत. खंयचीं तीं ल्हान ल्हान कामां. आज 8 बागेंत आमी आयकलें दुर्बोळीं म्हळ्यार देवाचेर हुंदून आमी जियोवचें. रुदान करतात. आज कितलीं जाणां रुदान करनासात. बरें करन खाली रडल्यार कश्ट सोंसल्यार पावना. पूण एका उद्देशान आमी सोंसले, सोडवणे खातीर सोंसले आमच्या वा हेरांच्या तर खंडीत जावन ताचो प्रतिफळ आमकां आसा. सादीं बोळीं आमी कल्तीं जावन जियेत. दया दाखयतात आमी दया करीत. नितळ मनाची पळया देवाचें उतर म्हणटा नितळ मनाची कितलीं बागी देवच आमकां पळोवंक मेळटा. आमी वचचें म्हणना देवाक, देवच आमकां पळोवंक मेळटा. समाधाना खातीर वावुरचीं निती पासो दगदनी आनी जेजू म्हणटा म्हजे पासो तूं अकमान सोंसचीं कितलीं बागी. सांतीपण जोडूंक उडलें कांय ना. ही 8 बागी जियेल्यारी आमी खंडीत एक दीस सांत जातले. सर्गाक पावतल्या देवाच्या महिमेंत एक जातल्या. एक घडी बरो आमच्या दोळ्या आमी धांपया. आज ह्या देवाची पेस्ता दिसा संता भक्तांक आमी मान करता आसतना देवाकच आमी मान करता आनी तांची देख आमी घेता, तांचो आदार आमी मागता. एक दीस आमी देवा सुवाय आसतल्या हो आमचो बरो असो. तो सुदैव आमकां ही कृपा दी म्हणून सुमेस सांत भक्त आमची खातीर विनाती करूं म्हणून हे बलिदानांत आमी मागया. उबी रावया. आमच्या बावर्ताची उसारणी आमी करया. सतमंता देवाक सर्वदा बापा सर्गान पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या आस्पताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्यावर गर्भिसमवलो हांव कुवार मरयता हांव जल्मलो पावस प्रदकात आनी कस असले ताका कुर्सा झुरलो तो मेलो आनी ताका आनी केपिलो तो मेल्ले मदीं देवलो तिसरे समेल्यांतलो जिवांसलो सर्गार सुरलो सर पदवीदार देवाच्या उजव्या बसला थंय हांव जिवानी मुलांची मजप्रिय येतलो सतमंता पवित्र आत्म्या कथोलीक पवित्र भक्त सेकतार पातकांचे बक्षणे कुडीचें जिवन पावन ससनाचें जिवीत आमेन. बिटवणेचें गीत आमी गावया. आबा बापा सर्गीच्या घेवुंडो घेवा रक्ता मासान क्रिस्ताच्या दी आमकां बदलून उंड्या वायना संगी बापा जीवन आमचें दिता तुका पुरो
तसल्यांचे आमकां नाका. म्हज्या बाबयन म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें सामून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मना कडेन महिमेक आमच्या आनी आख्या पयसुपेच्या दावा सर्वस्पूर म्हणून घे. भोव पवित्र बापा आमच्या मोगाळ बापा, जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जीवनपणाच्या बलिदाना वरवीं तुज्या भक्तांक तुवें जैते वोन केलें आनी अमर जिविताक पावयलें. ह्या वेळार ती आमचे भोंवतणी आसून भावपणाच्या मोगान आमचे खातीर विनाती करतात म्हूण आमी सतमनता आनी तांचे पासो तुका दिन वासून हो यज्ञ तुका समर्पिता. तांचे विनवणेन ह्या यज्ञा वरवीं आमचें जिवीत फळां भरीत जावं म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो. चे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवा दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे आवयसो सर्गींच्या जेरुसल्याचो आस करता आमी उत्सवाचो दाबाजो. थंय महिमेक पावलेल्या आमच्या भाव भयणीचो सासनाक गासता वाखान्नेचो ताळो. पळयोन प्रताप आपल्या वर्त्या सांद्याचो पृथ्वेर फुलता संतोष पवित्र सभेचो. आमी तुजी असक्त वाडसूर भुरगीं भावार्थाच्या उजवडान चलोवन वेताव ती आदाराक घेवन तांची देख आनी मागणी वैभवी आवयच्या गोपान पावोंक शेकी फुडें सरताव धावी धावी. आनी सुमेज तुज्या दुतां भक्तां संगाती आतांच थाव निरंतरी तुजी स्तुती आमी गायताव. पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पोर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा. उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय. बापा क्रूस पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा. कित्याक तुजे ताम जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुमया वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदें दितावन अस्तमते पर्यंत तुका निर्मळ बेटवणी करच्याक एक खास परजा तूं जमयत तसाय. देखून बापा कलतेपणी आमी हे मागणें करता तुका बेटवूंक मेळटल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताची साजण्या पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी मेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच बरी जवान जातसताना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बुकसाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेज मनशां बसोत तें वारवतलें. हे म्हज्या उडासाक करात.
बावडतसो गोट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा आमचे सोडवणे बसो तुझ्या पुतान सोसलेल्या कष्टा मरणासो त्याच्या नंबरीत पुनर्जीवन पुनर्सो आणि सर्गा सरण्यासो आमी भक्ती बनिवडास करता. आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगा जोडल्या तेच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताच्या कुडीन आनी रक्तान पुस्ताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सवय एक कूड आनी एक आत्मा आमी जावंक निर्मी. तुका बडयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये बोब घेवन धांवकार मरयेच्या तिसो पती भगिवन जुजेच्या तुज्या भगिवन धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी आज मेस्त सांतां भक्तांच्या संगता तुवें विसून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळ्ळो तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हणून आमी विश्वास धरता. बाबा ह्या बले वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारान फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापाच्या आनी पिटर पावल आमच्या गवळी बापाच्या संगता पवित्र सभेच्या सुमेस्त गवळ्या आनी मनेऱ्यां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगाती हे संवसारान वाडसुरे तुजे पवित्र सभेक तान आनी प्रतिमोगान थीर कर. तुजे उजेर तुवें एकठांय केल्ले ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कनवळ्या बापा संवसारान शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक आनी तुज्या इश्टगतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तांक मैपसान तुज्या राजान घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून सासनाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवोसो आसा. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उदेशीन सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू पवित्र आत्म्याच्या एक पोनांत सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदना आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आयच्या ह्या पवित्र दिसा सर संतां भक्तां सवय मेळोन आमची ते सवा मागणी कुटुंबां सक्कड सुम्याक समर्पण कर. जेजून शिकयल्ले मागणे आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दयागुन्या जिवितांत सुवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय. पिडेशडेंतली आमकां गूण कर. सैतानाच्या दुस्मनाच्या पासांतली आमकां सुटय. कोरोना कर्गांतली आमकां निवार सुम्या आनी सर आकांत आकलासांतली आमकां वाटय. कित्याक वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससन. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुमचे धनवतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जी येता रसवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी.
भाव बहिणीनो, पळया सुमी जेजू ख्रिस्त आपली सोडवणेची कृपा दिवन समय संत भक्तांक ताच्या महिमेंत एक केल्लो आमकांय ती सुकृपा दिता. देवाची शेळी संवसाराच्यान आमचें पाप करता ती हे शेळीच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. समयात तुवें म्हाका फोना पूण उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. कुमगारचें गीत आमच्या देविकाना भक्तांतलें गीत नंबर E8 पेज नंबर 51. जेजू तू ये काळसा तू ये बिडार करून तू ये तुझे समोर आयल्या तुका राखून रावल्या लागी ये तू वेगी ये लागी ये तू वेगी ये. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, सगळ्या तुझ्या पवित्र जाल्ल्या भक्तां सवें तुजी अजापवंत पदवी आनी अगणित पवित्रताय संतोष भरीत काळजान आमी वंदिता. सरकार आमकां आशेन रावतल्या भाव भयणीच्या आदारान आमी हांगा वाटसुरांच्या जेवणान वांटो घेता. ती तुज्या मोगान दिसान दीस अदीक वाडोवन दिसान दीस अदीक पवित्र जावं आनी शेकी तुज्या महिमेवंत भुरग्यांच्या जेवणान वांटो घेवंक आमकां फावो जावं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आमी आतां दिमी गेल्या थोडो वेळ सक्रामेंताक आमी मान करया. संतां भक्त सुवे मेळोन देवाक आमी आराधन करया. स्वादिक जेजू नामान तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नामान तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका. उंड्या रुपार लिपोन रावलाय सक्रामेंता राखोन आसा. उंड्या रुपार लिपोन रावलाय सक्रामेंता राखोन आसा. स्वादिक जेजू नामान तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नामान तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका. जिनिये पैनार सांगात दिता कष्टान वारा सांबाळून व्हरता. जिनिये पैनार सांगात दिता कष्टान वारा सांबाळून व्हरता. स्वादिक जेजू नामान तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नामान तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका. हालेलुया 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 हालेलुया. स्मया हालेलुया हालेलुया. तुकारादान समय मासा समय संतां भक्तां समय मिळोनास
तुका आम्ही मान करता वरदान करता देवांचो देव राजसराय वयसन सोयजम समय सर्वोन्धार तुका मान फावो महिमा फावो we praise you worship you Lord adore you hallelujah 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 सगळ्या संतां भक्तां सुवे मेळोन सर्गीं दळबारां सुवे मेळोन आज ह्या घडये आयच्या भोव पवित्र दिसा सदां भक्तांची दबाजीक परब आमी आचरण करता आसतना सुम्याक मान करता हांव सुम्याक नमान करता हांव सुम्याक आमी आराधन करता हांव सदां भक्तांक मान करचें म्हळ्यार सुम्याकच मान करचें त्या सोडवणेची कृपा तांणी स्विकार करना आसती सुम्याच्या सोडवणेंत एक जाल्यान सर्गार ताच्या महिमेंत भागीदार जाल्या हांव आनी हो बरवोसो सुमी आमकां आज दिता आज आमी आमच्या काळजांत त्रेगून आसतना पवित्रपणी जियोंक शांतीपणाच्या वाटेर आमी आसांव देवाच्या महिमेंत एक जावंचेर आमी आसांव आनी तीच कृपा सुमया सक्रामेंतांत हांव ताची तावन तो आमकां दिता देखून आमी संतोश पावया आसाची सुवें थोडो वेळ थोड्यो घडयो आमी करसीत आसतना हो संतोश हो बरवोसो भावार्थ आमचो जावं आनी आतां मोगाळ भावना हांवें भयणो देवा मुखार आमी आसांव जेजू मुखार ताका नमान करून ताका आराधन करून सर संतां भक्तां सुवें मेळोन ह्या घडये आमी संतांची लदीन गायतले हांव हांगासर संतांची लदीन आमी गायता आसतना साध्य जाता जाल्यार कोणाकी दिंबी घाल त्या संतां भक्तांचो आदार ती आमकां देख मात्र न्ही बगार ती आदार जावन आसात आमकां मागण्याचो आदार ती दितात तांचे सुवाय मेळोन आमची त्या सवा मागणी आमी भेटोवया एक बोर दोळे धांपया आज कितें आमकां गरज आसा ह्या संवसारी जिवितान आमच्या कुटुंबांत कसले तत्वार आमचे कसले कश्ट आमचे आज कितें तें सवा आमी आडल्यांत वा आमच्या मनान काळजांत आसात भेटोवया सगळीं तें सवा सगळ्यो गरजो आमी एक सूर न्हय आमकां आदार आसा सांतां भक्तांचो विशयीच आदार आसा तसो मेयानस तांकां ती कृपा दिल्या आमी जाणां एक एक सांत एक एका कृपे खातीर नांवाडल्यात सांजुचे मोरयेचो पती ताका विविध कृपा सक्कड कृपा ऑल फेवर्स ताका विशयीच कृपा आसा आनी तांचे मदें ह्या संतां भक्तांच्या पट्टेंत पयलें स्थान तर आज तांचो आदार आमी मागया आदार आमी घेवया तांची मजत तांचे मागणी आमकां लाबोवन दी आमकां समर्पण आमी करता आसतना आमची कुटुंबां मागणी त्या सवा जाग्याची समस्या वा आमकां काम ना कामाचे तत्वार आर्थीक संकश्ट आयल्यात आज आमकां पिडा आशिडा आसा सबार कश्टां संकश्ट आमी वा आमच्या मोगाचीं आसात आस्पत्रांनी आसात विविध तरांची कुडीची मोतीची आनी आत्म्याची पिडा आमकां आसा तातूंत जावन आमकां सुटका मेळचे खातीर ह्या घडी आमकां समर्पण संतांची लदीन आमी गावया सुमिया काकुळकर सुमिया काकुळकर क्रिस्ता काकुळकर क्रिस्ता काकुळकर सुमिया काकुळकर सुमिया काकुळकर भागिवोन मोरये देवाचे माये आमा पासोन विनंती कर भागिवोन मी गेली आमा पासोन विनंती कर भागिवोन देवदूतानो आमा पासोन विनंती करा भागिवोन जुआंव स्नानिका आमा पासोन विनंती कर भागिवोन जुजे आमा पासोन विनंती कर भागिवोन पेद्रू आनी पाउला आमा पासोन विनंती करात भागिवोंत आंद्रे
आमा विनती कर Magivon Zua आमा विनती कर Magivon Mori Magdalena आमा विनती कर Magivon Esteva आमा विनती कर Antiochacha Magivon Inasa आमा विनती कर Magivont Loresa आमा विनती कर Magivont Perpetani Felicita आमा विनती करा Magivont Agnesa आमा विनती कर Magivont Gregory आमा विनती कर Magivont Agostini आमा विनती कर Magivont Atanasa आमा विनती कर Magivont Bacila आमा विनती कर Magivont Martina आमा विनती कर Magivont Benedicta Ama viनती कर Magivont Franscani Dominga आमा विनती करा Magivont Francis Savera आमा विनती कर Magivont João Mariviani आमा विनती कर Senace Magivont Caterina आमा विनती कर Avilace Magivont Teresa आमा विनती कर Magivont Maria Bovardi आमा विनती कर Magivont Alfonsa आमा विनती कर Magivont Mother Teresa आमा विनती कर Magivont Zuzevas Bapa आमा विनती कर Magivont João Paul Dusria आमा विनती कर Magivont Arnold Jansen आमा विनती कर Magivont Jose Freinade Mersa आमा विनती कर Esprichas Mes Martirano आमा विनती करा Devachas Mes Santam Bhuktano आमा विनती करा Tuji daya dakon Nivaram काये सोम्या Survaitantli निवारम काये सोम्या Sasnacha mornantli निवारम काये सोम्या Surpatkantli निवारम काये सोम्या Tue Monshasem Getlele Vorvi निवारम काये सोम्या Tuja Mornani Punarjivan Pona Vorvi निवारम काये सोम्या Povitratmya Denya Vorvi निवारम काये सोम्या Ami Patki Tuce lagi magtawai कम का Tuja vinsleliang Tuja kurpenam kanovi kermon Tuce lagi magtawai कम का Jesu Jivya devacha puta Tuce lagi magtawai कम का
Christaikam-ka, Christaikam-ka, Christa dayin-aikam-ka, Christa dayin-aikam-ka. सर आमची मागणी त्या सवा उभार आमचे दोन्ही हात उभा निरंतरी देवा एक घडी आम्ही आराधन करूया अर्घां देऊया. हालेलुया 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 हालेलुया. समय संता भक्तां समय मिळून आज समय आमकां आशीर्वादित करो विशेष कृपेन बरो देण्याने बरो. हालेलुया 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 हालेलुया. सर वाईटांतली पिडेंतली संकश्टांतली आमच्या रैलान वारांतली समय आमकां निवारो संसार आमची पवित्र सभा सर ह्या सगळ्यां सर भाव भयणीक आमची कुटुंबां मोगाशान पिडेंत संकश्टांत आसलेल्यांक हालेलुया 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 समय सुटका दे आशीर्वादित कर तुझ्या नावान सर तांच्या बेस्ट सवानी कृपे देण्याने बर we pray in your mighty name bless and heal and sanctify. Hallelujah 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 hallelujah. निमाने कंतर आम्ही गाऊया ए देवडा सक्रामेंताक सष्टांग नमान करूया. ये देवडा सक्रामेंताक सष्टांग नमान करूया. त्या रूपां बदला नव्या रीती आधार्या सोलवून वेच्या अस्कत विश्व्या भावार्थाचे बोल दिव्या जशे बापा तशे स्फुता उल्लासाने स्तुती जाम पदवी महिमा ससना ससना एका स्थळ्या हर्षिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी नावाडता. प्रार्थूया. हे देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगा सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. तुमची येता रास करता ससनाच्या ससना. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. दाबाजीक आशिर्वादाक आमची तकली आमी बगाव्या. सगळ्या संतां भक्तांची आज आमी परब संभ्रमता तांची महिमा आनी संतोष देवा तावनूच येता. तो सुदेव तुमकां सदां आपलो आशिर्वाद दी. आमेन. संतां भक्तांच्या मागण्यान सर वायटांतली तुमी सुटो तांची देख घेवन आनी खरेपणी जेजूचो पाटलाव करून देवाच्या आनी पेलाच्या साखरेक तुमचे काळीज आनी मोन लावंक तुमकां घटाय मेळो. आमेन. सर्गींच्या वैभवाक आपली भुरगीं पावली देखून देवाची पवित्र सभा आनंद भरीत आसा. तुमी सगळीं आमच्या बापाच्या घरांत सासणीक संतोष भोगूंक पावो. आमेन. आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सवय सदा आसो. आमेन. ओसुनियात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. दी मुझ्या दिव्यान तेल हांवें जळच्या. दी सोम्या तेल मुझ्या दिव्या. दी मुझ्या दिव्यान तेल
हांवें झळच्या फावो कर झळच्या काकेर पर्या